खाली 5,000 रुपये व्यवस्था कर, तुझे लाईफच चेंज करता करना झाला माका असं करना पाहिजे तू। नमस्कार, एरिको झेरियो कॉम्बॅट पिंतूर पळवून फिल्म पळवून संतोषलो। एक साधो विषय घेऊन एक काणी कशा सादर करीत आमका दाखयला। म्हाका खुशी जाली गजाल, कोंकणी विविध लोक विविध नमनान उलयता, पूण तरी मंगळूरकरांच्या मतींत कितें आसा म्हणल्यार आमची भास बामणांची भास, देखून ती भास आमी उलयल्या बरी सगळ्यांनी उलयचे म्हणून। तशें ना, उळ्ळाल आनी त्या परिसरांत आमचो लोक दुसऱ्याच नमनार कोंकणी उलयता, पूण तरी तांकां एका वांकड्या नदरेन पळोवची संवय आसा मनशांक। नेल्लून आनी ताच्या इश्टांनी धैर्य घेवन तांच्याच भाशेन हे पिक्चर काडला। बारी खुशी जाली म्हाका, कित्याक म्हणल्यार हांवूय ल्हानतावन कोंकणी भास उलयतना आमी आमचें एक्सेंट हाचे खातीर मस्त खेळकुळां हांवेंच वचलां। आनी कितें म्हणल्यार तें उळ्ळालचे परिसर ह्या कॉम्बॅटांत बारीक सुंदर पिंत्र आयला। खुशी जाता एक ल्हान अवधेचें पिक्चर इतल्या सोबीत तरान कोंकणीक दिलां। हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा, आभार मानता, शबास म्हणटा, आनी मुखल्या दिसांनी असलेच प्रयोग जावं दी आमचो सहकार ताका पाचयता। देव बरें करूं।